बातमी फेर्दीन रेबेलो जस्टिस फेर्दीन रेबेलोन वाचली आणि ताजेर एक मेसेज घालून आपणाक दिसता तो चार्टर ताणें सोशल मिडियाचेर घातलो कितें आणि गोंयभर ताका प्रतिसाद मेळ्ळो आणि मिडियान लेगीत तो उखलून धरलो कितें. केन्नाच जाली नाशिल्ली अशे तरेची एक मनशाच्या एक उल्या वयल्यान ताचे भितर सारकें गोंय आतां विश्वास दवरपाक लागला आणि त्या विश्वासान सगळे आयल्या. तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. खऱ्यांनीच सांगता, फेर्दीन बाबान जेन्ना हें केलें तेन्ना फेर्दीन बाबान थारायलें की हो पिपल्स मुवमेंट हो लोकांनी मुखार व्हरपाचो, आपूण आपल्याच्यान जितली जाता तितली मदत करतलो. आणि तांणी थारायलें की त्या उल्याक लोकांचो प्रतिसाद मेळटा म्हणटकर एक 25-30 लोकांची बसका आपोवया, जे वेगवेगळ्या ह्या चळवळींनी आसात, आंदोलनांनी आसात, झगडत आसात गोंया खातीर, आमच्या भुंये खातीर. आणि ताका लागून आमी एक ल्हान हॉल बूक केलो 6 जानेवारी खातीर. फेर्दीन बाबाक लोक येवन मेळत रावले सकाळी सांजे रातचे कितें म्हूण ना, टीव्ही वाले येवन इंटरव्यू घेतात आनी कितें अशे तरेची परिस्थिती. सोशल मिडियाचेर फेर्दीन बाबाकूच लक्षांत आयलें की 30 जाणांची मिटींग जावची ना, लोक वाडटलो 70-80 जातलो. 70-80 जातलो म्हणटकर आमी दुसरो मातसो व्हडलो हॉल बूक केलो. व्हडलो हॉल बूक कर म्हणसर परिस्थिती इतली बदलत रावली की फेर्दीन बाबान एक दीस सकाळ फुडें म्हाका फोन केलो आनी सांगलें, संदेशें जावचें ना, इन्स्टिट्यूट मॅनेजीस ब्रागांजा बूक कर. आमी येवन इन्स्टिट्यूट मॅनेजीस ब्रागांजा बूक केलें. बूक कर म्हणसर परत इतलो हळू करून प्रतिसाद वाडत गेलो की आमकां लक्षांत आयलें की इन्स्टिट्यूट मॅनेजीस ब्रागांजाय पावचे ना. ह्या हॉला भितर 400 कदेले जातात, आमी फकत 300 घाल्यात. 100 काडल्यात तेन्ना 100च्या जाग्यार 200 लोक उबे रावपाक शकतात. पूण तितल्यांनी जायना देखून आमी सायडीच्या हॉला भितर टीव्हीचेर स्क्रिनींग करपाचें थारायलां आनी तें चल्लांय बी स्क्रिनींग. त्या वटच्यातल्यान तुमी कोण आसात दारा कडेन जाल्यार तांणी थंय धाडचें. पूण काल मेरेन अशी परिस्थिती लक्षांत आयली की तेंय पावचें ना. तेन्ना आज सकाळी वचून आमी पुलिसेकी सांगलें आनी खऱ्यांनी सांगता की आझाद मैदान मेळत अशें दिसनाशिल्लें. कारण परिस्थिती अशी जाल्या आझाद मैदान जावं वा लोहिया मैदान जावं, ही 2 मैदानां लोकांची. आमी विद्यार्थी चळवळ करत साकून केन्नाय मैदान बूक केल्ल्याची आमकां तरी याद ना. खंयच्याच गोंयकारान ती केलीय बी ना. फक्त सांगलां की आमी थंय मिटींग घेतात म्हूण. परमिशन दी म्हणून पसून मागली ना. आनी हांगा 19 डिसेंबराक गोंयचे सगळे जे एक्टिविस्ट आसात ते एकठांय जावन हांगा हुतात्मा स्मारकाचेर रीत घालपाक आयले जाल्यार हांगाच्या प्रशासनान ते रीत पसून तांकां घालपाक दिली ना. तेन्ना तें आझाद मैदान मेळत काय ना असो हुस्को तयार जाल्लो. तरीके आमी दिलें परमिशना खातीर. आज सकाळीं आमी पत्र दिलें आनी वातावरण वाडटा ताजेर पुलिसेकी आमी एकच सांगलें की भायर जर गर्दी जर जाली जायत आनी ती गर्दी जी आसा ती गर्दी भायर आसा ती तुमकां जर आटापाक येना जायत जाल्यार जबाबदारी तुमची आसतली, आमची न्ही. पुलिसीन इमिजिएटली से दिलो कारण तांकां बाबड्यांक नाल्यार सगळी मॅनेज करची पडटा. ट्रॅफिक पुलिसीक मॅनेज केलें आनी तें परमिशन मेळ्ळें न्ही. कोणाक लागून मेळ्ळें? लोकांक लागून मेळ्ळें. हाचे पयलीं गोवा बचाव अभियानाची एक मिटींग मडगांवा भितर जाल्ली. त्या मिटींगेक निमण्या खिणाक लोहिया मैदानाचें परमिशन तांकां नाकारिल्लें. तांणी थंयच्यान एक स्कुलांक बूक केलें, स्कुलाचो हॉल बूक केलो, पयशे फारीक केले, सगळें कितें जालें. आनी ऐन मिटींग घेवपाचें सकाळ फुडें तांकां सांगलें स्कुलाच्या मॅनेजमेंटान की आमी तुमकां परमिशन दिनात म्हणून. पयशे घेवन वचात. परत तांचेर प्रेशर. भंय लोकांचो.
मागीर निमणे ग्रेस चर्च हॉला भितर ती मिटींग जाली आनी ताजे नंतरची ही घडणूक पहिली लोहिया मैदानाची आणि ताजे नंतर आझाद मैदानाची. सो ह्या अशा परिस्थिती भितर आमी आयची ही एक इतिहासीक जमात हांगा भरून हाडटात. तुमकां सगळ्यांक च्या दिवप शक्य ना, उदकाच्या बाटल्यांची व्यवस्था केल्या. परत एक फावट मागता, जाणटे लोक उबे आसतात ते पळोवपाक जायना. कोणी जाणटे दिसतात जाल्यार तरणाट्यांनी मुखार सोडून जाणट्यांक जागो दिवचो. हेंच गोंयकारपण जे आमी सांबाळून दवरपाक सोदतात. तें गोंयकारपण दाखोवचें. हांगा QR कोड मारला. त्या QR कोडाचेर गेले जाल्यार तुमी तुजे गुगल फॉर्म येतलो जाचेर रजिस्ट्रेशन आसतलें. त्या रजिस्ट्रेशनाचेर तुमचें नांव, ईमेल आनी खंयची एरिया ती तुमी सांगची. फुडाराक तुमकां कॉन्टॅक्ट करपाक, कित्याक आतां ही चळवळ सुरू जाता, त्या चळवळीक ह्यो सगळ्यो गजाली आमी वापरतले. भायर एक आमी स्टँडी केल्ली आसा. इट इज जस्ट नॉट अ स्टँडी, इट इज अ सेल्फी पॉयंट. जंय तुमकां वतना मुद्दम थंय उबे रावात, तुमचे त्या बॅनरा बरोबर फोटो काडात, जाय जाल्यार सेल्फी काडात, तुमचो DP करात. जंय जंय तुमी सोशल मिडियाचेर आसात थंय थंय सगळ्याक ते वचूनी हें अशें सोशल मिडियांतल्यान वारें सगळ्याक पातळून दी. आमी जाणाशिल्ले की मिडियाचे लोक येतले, मिडिया खातीर हांगा कुशीक व्यवस्था केल्या की तुमकां आडखळ जावची न्हय म्हणून. पूण तरीकय तुमकां खूब अडचणी जातात, हांव जाणा. त्या अडचणीक तोंड दीत आमी ही मिटींग सुरू करतात. हांगा मिटींग सुरू करतना परत एक फावट, इनफ इज इनफ. इनफ इज इनफ. खऱ्यांनीच आनीक सोसून न्यायचो जायना. आनी ह्या मिटिंगेची सुरवात करतना हांव आपयतां गोंयचो एक फामादीक गीतकार, संगीतकार, गायक, नाटककार, फिल्माचे डायलॉग बरोवपी, संवाद लेखक, जो आमचे बरोबर विद्यार्थी चळवळींतल्यान स्ट्रीट प्लेंतल्यान मुखार सरलो ते, आनी ताचे वांगडी तो गीतकार आनी संगीतकार म्हणजे साईश पाणंदीकर. आनी साईश पाणंदीकर बरोबर आसात बाकीचे ताचे वांगडी जे तुमचे मुखार एक गीत दवरतले. कोंकणी भाशा मंडळाची अध्यक्ष आसा रत्नबाला दिवकार हांगा, जी हांगा येता. जाणे आमी PSUच्या तेंपार जे गीत आशिल्लें तेंच गीत घेवन स्टुडंट युनियनांतले तातूंत आयची परिस्थिती घालून ताणें हें गीत बरयलां. कालच